नमस्कार आणि योगकार डी वेरा बाय शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तू जाणा आयज आम्ही पीएस कॉलेजीन आसा जाणून घेवया भुरग्यां कडेन उलोवया की तांकां कितले प्रश्नाचे जाप खबर आसा इफ तेंच्यांनी शेगीत 3 प्रश्नाचे जाप जर दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. चला तर पळोवया कोण आयज जैतिवंत जाता तो. आरे तू जाणा. डी वेरा बाय शुक्रा ज्वेलर्स डायमंड अँड गोल्ड प्रेझेंट्स आरे तू जाणा आमच्या मदीं पीएस कॉलेजीची एक चली आसा. जाणून घेवया की ताका ह्या प्रश्नाचो जाप खबर आसा काय ना आनी तो जर जाप दिलो जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. पळोवया. बाय तुजें नांव कितें? संकेता तळेकर. संकेता बाय म्हाजो प्रश्न सारके सोंपे आसा. ओके. इंडियेचो नवो प्रेजिडेंटाचें नांव कितें? द्रौपदी मुर्मू. ताणें एक जाप सारकी दिलेली आसा. एकदम मोठ्यान ताळयो जावन ताच्या खातीर. ओके. दुसरो प्रश्न सारको सोंपो. गोंय राज्य आसा ते जेन्ना स्टेट जाली तेन्ना पयलो सीएम कोण? जवाहरलाल नेहरू. गोंय राज्याचो पयलो सीएम कोण आफ्टर स्टेट? पयलीं आमची हे आसले तुमकां खबर आसा दमयंती आनी आमचो एक दुसरो घटक आशिल्लो. आतां आमी स्टेट जावन आमचो पयलो सीएम कोण जालो आफ्टर एज अ स्टेट गावतकीच? आय डोंट नो. तुमकां एक हे दिता की ताका काँग्रेस पॅनलांतल्यान तो आयिल्लो. थँक्यू व्हेरी मच. ताचो आन्सर आसा प्रताप सिंग राणे. तुम्ही पार्टिसिपेट केल्ल्या बद्दल चडान चड देव बरें करूं. आरे तू जाणा ह्या कार्यावळीत आमकां आनी एक मेंबर गावलेलो आसा पीएस कॉलेजीचो. जाणून घेवया ताका ह्या प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना. इफ तेणे 3 प्रश्नाचे जाप जर सारके दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. पळोवया. बाबा तुजें नांव कितें? विठ्ठल अभय प्रभू. विठ्ठल बाब म्हाजो पयलो प्रश्न सारको सोंपो आसा. गोंय जेन्ना स्टेट जाली पयलीं ती युनियन टेरिटरी आसली. गोंय जेन्ना स्टेट जाली तेन्ना पयलो सीएम कोण जाल्लो? 1 2 3 4 5. थँक्यू व्हेरी मच. हाचो जाप आसलो प्रताप सिंग राणे. आमच्या मध्ये आनी एक स्टुडंट आसा. इफ तेणे ह्या प्रश्नाचो जर 3 जाप लायनीन 3 क्वेश्चनाचे 3 जाप दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. जाणून घेवया हेका हे जाप खबर आसा काय ना. आरे तू जाणा बाबा तुजें नांव कितें? किशोर प्रभू देसाय. किशोर बाब म्हाजो सारको सोंपो प्रश्न. फोंड्यान आसा आमी आनी फोंड्यान तालुकान कितले मिनिस्टर आसा आनी ताचें नांव कितें? 3 आसा. नांव सांग. 3 न्ही 4 आसा. नांव सांग. मिनिस्टर न्ही. सर रवी नाईक, केतन भाटीकर, थँक्यू व्हेरी मच. केतन भाटीकर हो जिखून येवंक ना आनी तो मिनिस्टर ना. ओके. पयलीं म्हणल्यार 4 आसा हे सारके आशिल्ले. रवी नाईक, सर रवी नाईक. दुसरे आसा ते आमचे सुदीन ढवळीकर. तिसरे आसा गोविंद गावडे जे प्रियोर मतदारसंघातले आसा आनी सुभाष शिरोडकर हे चवथे मिनिस्टर आसा. मध्ये एक स्टुडंट आसा जो पीएस कॉलेजीचो आसा. जाणून घेवया ताका ह्या 3 प्रश्नाचे जाप जर तर खबर आसा काय ना. इफ तेणे ते 3 प्रश्नाचे जाप दिली जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो जो शुक्रा ज्वेलर्सान तांकां दिला. प्रश्न आमचे आसतले जाप तुमची आसतली. पळोवया ह्या बाबाक खबर आसा काय ना. बाबा तुजें नांव कितें? मांगिरीश पालकर. मांगिरीश बाब फोंड्या तालुकान आसा. आनी सगळ्यांत सोंपो प्रश्न म्हणजे आतां गोंयचे जी मिनिस्ट्री आसा सगळ्यांक मिनिस्ट्री ऑलरेडी वांटलेली आसा. त्या मिनिस्ट्रींतली एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो आसा तेजो मिनिस्टर कोण? रवी नाईक सर. एकदम मोठ्यान ताळयो जावनी ताच्या खातीर. दुसरो प्रश्न म्हणजे रिसेंट इलेक्शन जालां प्रेजिडेंट इलेक्शन जालां. ओके. व्हेरी सिंपल क्वेश्चन. रिसेंट सारको करंट अफेयर तो. आनी त्या इंडियेचो जो नवो प्रेजिडेंट आसा ताचें नांव कितें? नाव एक लेडी ती नाव बट नाव खबर ना. इम्पॉर्टंट आसा. नांव सांगल्यारूच तुजें दुसरो आन्सर करेक्ट जातलो. नाव
लेडी नाव थँक्यू व्हेरी मच. सारको सोपो करंट अफेअर 2 दीस पयलींच ती इलेक्ट जाल्ली आसा, द्रौपदी मुर्मू. आमच्या मदीं एक भुरगो आसा PS कॉलेजीचो. जाणून घेवया इफ ताका हे प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना ते. बाबा तुजें नांव कितें? अनिल बिंगी. अनिल बाब, सारको सोंपो क्वेश्चन. कल्चरल फील्ड तुमकां खबर आसतली आनी घुमटार ते आमचे दायज आसा आनी घुमटाची सर्त तुमी जाणा आसतली राजीव गांधी म्हणजे फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिरान जाता. खंयचो असो ग्रूप आसा जाका 3 वर्सां शेगीत प्रायज मेळिल्लें आसा, कला मंदिराची ट्रॉफी ते घरा वचून जिखलेलें आसा. ताचें नांव खबर आसा, तोय फोंडेचोच ग्रूप. पुणेचो ग्रूप नवसाई. मातशें लागीं आशिल्लें पूण ना. नवसाई हे आजून एकूयदां कला मंदिर जिखलेलें ना. साई माळसा हो ग्रूप जो माड्डोळचो आसा तो जिखलेलो आसा. डी वेराबाई शुक्राव ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा. आयज आमी PS कॉलेजीन आसा आनी आमच्या मदीं एक भुरगो आसा. जाणून घेवया की ताका हे प्रश्न खबर आसा काय ना. हांव ताका 3 प्रश्न सारके सोंपे 3 प्रश्न विचारतलो आनी तेणें जर तर हे सोंपे प्रश्न जर तर जाप दिली जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉयन मेळटलो. पळोवया ताका जे प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना ते. बाबा तुजें नांव कितें? कुलदीप. कुलदीप बाब, म्हाजो सारको सिंपल प्रश्न म्हणजे गोंय राज्य आसा, ओके, त्याचे कितले नेबर्स आसा आनी ते नेबर्साचे नेबरींग स्टेट कितल्यो आसा आनी त्या स्टेटींची नांवां कितें कितल्यो आसा आमचे टोटल म्हणजे कितल्यो नेबरींग स्टेट आसा आमकां तेकोन बॉर्डरीक? कोण अश्यो दोनूच आसा, कर्नाटका आनी महाराष्ट्र. सारको आसा. पयलो प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा. ओके, म्हाजो सेकंड क्वेश्चन जो आसा तो रिलेटेड टू मातसो पॉलिटिक्स आसा. ओके, गोंय राज्य जालें. ओके, गोंय राज्य जावन पयली महिला CM कोण? आयडिया काय ना. ट्राय कर, काय ना, ट्राय करपाक काय ना. ताचो जाप आसा शशिकला काकोडकर. येस, थँक्यू व्हेरी मच. डी वेराबाई शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा ह्या कार्यावळीत आमी आयज PS कॉलेजीन आसा. आमच्या मदीं एक भुरगो आसा. जाणून घेवया ताका ह्या प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना ते. इफ तेणें हे प्रश्नाचे जाप सारके दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉयन मेळटलो. पळोवया ताका जाप खबर आसा काय ना. बाबा तुजें नांव कितें? सुनील शेट्टी. सुनील शेट्टी बाब, म्हाजो सारको एक सिंपल प्रश्न आसा. तो म्हणजे गोंयचो रिसेंटली तुमकां खबर आसतलें पयर एसेंब्ली इलेक्शनान एक डेप्युटी स्पिकर नवो जाला. त्या डेप्युटी स्पिकराचें नांव कितें आनी तो खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो? नो आयडिया. ओके, दुसरो प्रश्न तुका खबर आसा 15 ऑगस्ट येवपाचो आसा. ओके, इंडिपेंडन्स डे तुका खबरच आसा. हो कितल्यावो आमचो इंडिपेंडन्स डे? 76. 75. हांव तुका कन्सिडर करपाचो पूण तुवें पयलीं रॉंग सांगलें. इट्स 75. थँक्यू व्हेरी मच. डी वेराबाई शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा ह्या कार्यावळीत आमी PS कॉलेजीन आसा. एक आमच्या वांगडा एक बाय आसा. जाणून घेवया ताका एक प्रश्न विचारतलो. इफ तेणें आन्सरां करेक्ट दिली जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉयन मेळटलो. बाय कडेन उलोवया. बाय तुजें नांव कितें? शृंगनी नायक. शृंगनी बाय, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन. स्टेटवूड डे, हिस्ट्री स्टुडंट तूं. स्टेटवूड डे केन्ना जाल्लो? 30th जून. मे 30th जून 1980. ओके, 38 मे तुका हाफ अ पॉयंट दिता हांव. ओके, म्हाजो दुसरो प्रश्न आसा. गोवा जेन्ना स्टेट जाली, ओके, पयलीं कितें आसलें युनियन टेरिटरी, तो जावन पयलो CM कोण जाल्लो? प्रताप सिंगानी. ओके, 2 प्रश्नाचे जाप दिल्ले आसा. लास्ट आनी सारको सोंपो क्वेश्चन. ओके, तुका खबर आसतलें ज्ञानपीठ एवॉर्ड आयकला तुवें? ज्ञानपीठ एवॉर्ड आयकूंक ना? ओके, तिसरो प्रश्न तुका ज्ञानपीठ एवॉर्ड नाका. गोंयचे सगळ्यान प्रेस्टिजियस एवॉर्ड खंयचे तुका खबर आसा? ना वेट. प्रेस्टिजियस अवॉर्ड. 1 2 3 4 5. गोमंत विभूषण एवॉर्ड म्हणजे आसा ते सगळ्यान गोंयचे प्रेस्टिजियस एवॉर्ड आसा.
थँक्यू व्हेरी मच. दोन प्रश्नाचे जाप दिलेले आसा. एक खंय नाल्यार खंय फाटी पडले. इफ तुमी तो आन्सर दिलो जाल्यार तुका हो सिल्वर कॉइन मेळपाचो. आयज आमी PS कॉलेजीन आसा आनी PS कॉलेजीच्या सारके फामाद कॅन्टिनान आसा. जाणून घेवया ह्या बायक जर तर ते क्वेश्चन खबर आसा काय ना ते. इफ तेणे हे 3 प्रश्नाचे जाप लायनीन जर आन्सर केले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. पळोवया ताका जाप खबर आसा काय ना. बाय तुजें नांव कितें? मंजुषा गडकर. मंजुषा, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन. रिसेंट प्रेसिडेंट इलेक्शन जाला. ओके, पळय आतां जो प्रेसिडेंट जाला ताचें नांव कितें? द्रौपदी मुर्मू. व्हेरी नायस. एक प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा. सेकंड प्रश्न म्हणजे आतां इंडिपेंडन्स डे येवपाचो 15 ऑगस्ट. हो कितल्यावे वर्स आमी सेलिब्रेट करता? 75. दोन प्रश्नाचो जाप सारके दिल्लेले आसा. लास्ट आनी सारको सिंपल क्वेश्चन. तुका खबर आसतलें गोंय पयलीं युनियन टेरिटरी आसली, सारकें? आनी आतां आमची गोंय एज अ स्टेट आसा. ओके, ती स्टेट जावन पयलो CM कोण जालो? भाऊसाहेब बांदोडकर. जेन्ना गोंय युनियन टेरिटरी आसली तेन्ना तो भाऊसाहेब बांदोडकर आशिल्लो. जेन्ना स्टेट जाली तेन्ना प्रताप सिंग राणे हो CM जालो. चडांत चड देव बरें करूं तेंचो पार्टिसिपेट केला. थँक्यू व्हेरी मच. आमी PS कॉलेजीच्या कॅन्टिनान आसा आनी आमच्या मदीं एक भुरगो आसा. तो आयला. पळोवया ताका जाप खबर आसा काय ना. शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा ह्या कार्यावळींत. बाबा तुजें नांव कितें? आर्यन नाटबैकर. तुका खबर आसतलें की आतां कारगिल विजय दिवस आसा. तो केन्ना आसा तो खबर आसा? 27 जुलय. 26 जुलय. नायस, गूड ट्राय, बट मातसो एक दिसा खातीर फाटी पडलो. थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या मदीं एक PS कॉलेजीचे स्टुडंट आसा. पळोवया इफ ताका हे प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना ते. इफ तेणें 3 प्रश्नाचे जाप शेगीत सांगले जाल्यार ताका हे सिल्वर कॉइन मेळटले. प्रश्न आमचे आसतले, जाप तुमची आसतली. पळयत रावात. बाय तुजें नांव कितें? कृपा नायक. कृपा बाय, म्हाजो सारको सिंपल क्वेश्चन. ओके, प्रेसिडेन्शियल इलेक्शन जाला, सारकें? हालींच जाला. प्रेसिडेन्शियल इलेक्शनाक आतांची प्रेसिडेंट, करंट प्रेसिडेंट कोण? करंट प्रेसिडेंट समथिंग. आनी WhatsApp पोस्ट, खूब जाणें WhatsApp पोस्ट घातला. बॅनर्स लायिल्ले आसा. तुमच्या कॉलेजी फुडल्यानूय बॅनर लायिल्ले आसा. कितें तरी M लेटर वयल्यान स्टार्ट जाता. समथिंग. नो आयडिया बट. येस, थँक्यू व्हेरी मच. द्रौपदी मुर्मू ही आमची इंडियेची नवी प्रेसिडेंट आसा. आमच्या मदीं एक स्टुडंट आसा. जाणून घेवया इफ ताका हे आरे तूं जाणा प्रश्न म्हाजितले हे प्रश्न खबर आसा काय ना. इफ तेणें 3 प्रश्नाचे जाप शेगीत दिले जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉइन मेळटलो. म्हाजो पयलो प्रश्न पयलीं म्हणल्यार ताचें नांव विचारया. बाबा तुजें नांव कितें? श्रेयश. श्रेयश बाब, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन. ओके, प्रेसिडेन्शियल इलेक्शन जाला. प्रेसिडेन्शियल इलेक्शन जाला हालींच. ओके, आनी आमचो नवो प्रेसिडेंट आतां आमकां गावला. त्या प्रेसिडेंटाचें नांव कितें? वचत ते नवो प्रेसिडेंटाचें नांव कितें? नवो आनी जाला. हालींच जाला, फाटल्या आठवड्यान जाला आसतलें. वचत थंय WhatsApp स्टेटस पळोवपाक मेळटा. वचत थंय बॅनर पळोवपाक मेळटा. तुमच्या कॉलेजी फुडल्यानूच एक बॅनर आसा. थँक्यू व्हेरी मच. आमच्या मध्ये एक स्टुडंट आसा. जाणून घ्या इफ ताका ह्या 3 प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना. इफ तेणें ह्या प्रश्नाचे जाप दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. पळोवया. बाय तुजें नांव कितें? अनिष्का नायक. अनिष्का बाय, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन. 15 ऑगस्ट येता, सारकें? हो कितल्यावो इंडिपेंडन्स डे? 76th. 75th हो आमी सेलिब्रेट करता. बाबा तुजें नांव कितें? माझे नाव श्रीधर कुट्रे. श्रीधर बाब, म्हाजो पयलो सारको सोंपो क्वेश्चन. ओके, इंडिपेंडन्स डे येता 15 ऑगस्ट. 15 ऑगस्ट म्हणून खबर आसा इंडिपेंडन्स डे. ओके, हो कितल्यावो इंडिपेंडन्स डे? 72. चडांत चड देव बरें करूं. मातशें गुगल करून पळोवचें. देव बरें करूं. बाय तुजें नांव कितें?
म्हजें नांव सेजल माजीक हांव हांगा रवी नायक PS कॉलेजीन शिकता सेकंड इयर BA करता. ओके माझा सारको सोंपो प्रश्न. ओके एग्रीकल्चर मिनिस्टर ह्या सद्याच्या मिनिस्ट्रीन एग्रीकल्चर मिनिस्टर कोण आसा गोंयचो? आमचो सर रवी नायक तो आसा. ओके व्हेरी नायस. सेकंड प्रश्न म्हाजो असो आसा की तुका खबर असेल फोंड्या तालुका. ओके फोंड्या तालुकान कितले मिनिस्टर आसा? ओके आनी कोण मिनिस्टर आसा? फोंड्या तालुकान कितले मिनिस्टर आसा आनी तेंचे नांवां कितें? आतांचे कॅबिनेट तुका खबरूच असेल ऑलरेडी. 5 मिनिस्टर एक आमचो रवी नायक आसतलो, सुभाष शिरोडकर आनी श्रीपाद सर हय तर आनी गोविंद गावडे आनी ओके तुका खरो सारको जाप दिता. चारूच मिनिस्टर आसा आनी चारूय फोंड्या तालुकाचे चारूय जाणां मिनिस्टर आसा. पयलीं म्हटल्यार सुदीन ढवळीकर, गोविंद गावडे सर, रवी नायक सर आनी चवथो म्हटल्यार सुभाष शिरोडकर. 5 ना 4 आसा. थँक्यू फॉर पार्टिसिपेशन. बाय तुजें नांव कितें? हिना सय्यद. हिना बाय म्हाजो सारको सोंपो प्रश्न आसा. फोंड्या तालुका आसा. ओके फोंड्या तालुकान कितले कॉन्स्टिट्युएन्सींतले मिनिस्टर निवडून येयला आनी ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळा? टेल मी द नंबर फर्स्ट आनी मागीर कोण तें सांग. इन पोंडा तालुका. पोंडा तालुका. ओके रवी नायक. ओके नंबर सांगात देन न्ही पयलीं. numbers I need to think आणि सेकंड इज द नंबर सांग आनी मागीर तुमकां नांव सांग. ओके 3 नांव सांग. रवी नायक. देन सेकंड इज कोण तरी आयलो तो कुठो खांडे पडसो नांव खबर ना म्हाका. पयलीं म्हटल्यार 4 आमदार जे निवडून आयला ते मिनिस्टर जाला आनी तो जावन आसा रवी नायक सर, मागीर आमचो प्रियोळचो गोविंद गावडे, थर्ड सुदीन ढवळीकर आनी सुभाष शिरोडकर. ओके तुका आनी एक क्वेश्चन विचारता रिलेटेड टू दीस. तुका खबर आसतलें गोंया खुबशे तालुकास आसा. तातूंतलो सगळ्यांत स्मॉलस्ट तालुका खंयचो? स्मॉलस्ट तालुका. ओके स्मॉलेस्ट तालुका. तो नवोच जाला. तो तालुका सुद्दां नवोच जाला, हालींच जाला. हालींच जाला. ओके आय डोंट नो. ताचो नांव आसा धारबांदोडा. येस. थँक्यू व्हेरी मच. नमस्कार. म्हाका खूब खोशी भोगता दिवेरा शुक्रा ज्वेलर्साचे जे डू यू नो आरे तूं जाणा हो जो पळय प्रोग्राम हेराल्ड TV घेता हातूर सगळ्या कॉलेजांनी ते भोंवता आनी भुरग्यांची नॉलेज टेस्ट करता. हो एक तांचो खरोच बरो प्रोग्राम आसा आनी म्हाका दिसता चड आनी चड भुरग्यांनी ह्या हातूर वांटेकार जावपा जाय. हातूर एक म्हणजे जनरल नॉलेजूय भुरग्याची वाडटली आनी TV कसो फेस करप, कशी उत्तरां दिवप हें सगळें तांकां वेवस्थीत करूंक मेळटलें, पळोवंक मेळटलें. हांव ह्या खातीर हेराल्ड TVक धन्यवाद दिता आनी ताणें असोच हो प्रोग्राम करचो आनी चड आनी चड कॉलेजांनी वचचें आनी भुरग्याची नॉलेज तपासची, भुरग्यांक जे पळय करंट अफेर्स कितें चलता ताज्या बद्दल सांगचें, ताज्या बद्दल विचारचें आनी म्हाका दिसता की चड आनी चड भुरग्यांक ती सिल्वर कॉयनां ते दिता ती जिखती. हांव वन्स अगेन आय से वेरी थँक्यू टू हेराल्ड TV फॉर विजिटींग माय कॉलेज एंड आय होप this program will continue and it will be very successful as far as Goa and Goans are concerned. Thank you very much. आरे तूं जाणा हे कार्यावळीत आमकां एक PS कॉलेजींतलो एक स्टाफ मेळ्ळा. जाणून घेवया इफ ताका हे प्रश्नाचे जाप खबर आसा जाल्यार इफ तेंच्यांनी हो प्रश्नाचो जाप जर तर दिले जाल्यार ताका शुक्रा ज्वेलर प्रेझेंट हो एक सिल्वर कॉयन मेळटलो. पळोवया भाई तुमचें नांव कितें? लाडू डेवेकर. लाडू भाई म्हाका एक सारको सोंपो प्रश्न आसा. तुमी आतां असेंब्ली इलेक्शन्स आतांच जाला, फाटीं जाला, फाटल्या म्हयन्यान जाला. तुमकां खबर आसा सगळ्यान यंगस्ट असेंब्लीन सद्याचो आमदार कोण आसा तो? विरेश. विरेश बोरकार तुमकां एक हो कन्सिडर करता. ओके दुसरो प्रश्न म्हणजे तुमकां खबर आसतलें मिनिस्ट्री सगळ्यांक वांटलेली आसा हय आनी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री
ही कोणाक मेळ्ळा? रवी नाईक. दुसरो प्रश्नाचो जापूय तुमी सारको दिल्लो आसा. सारको लास्ट प्रश्न पळयात. इफ तांच्यांनी हो प्रश्नाचो जाप सारको दिलो जाल्यार तांकां हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. तुमकां खबर आसतलें करंटली ज्ञानपीठ एवॉर्ड म्हूण आसता, ओके, साहित्या खातीर ते गावता. ते कोणाक गावला ते तुमकां खबर आसा? सारके साहित्याक लागून ते मेळ्ळें आसा आनी गोंयचे भारतीय जे साहित्य आसा पळय ताका लागून मेळ्ळें आसा. दोगूच जाणांक मेळ्ळ्या गोंयच्या एका. तो आतां रिसेंटली कोण जिखला ताचें नांव कितें? सारकें चर्चेन आसलो, फाटीं न्यूजपेपरार पळोवंक मेळटा तुमकां, वॉट्सॅप पोस्टार. ताचें नांव जावन आसा दामोदर मावजो. तुमी पार्टिसिपेट जाल्या बद्दल चडांत चड देव बरें करूं. आमच्या मदीं एक स्टाफ आसा, जाणून घेवया इफ ताका ह्या प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना. इफ तांच्यांनी हे 3 प्रश्नाचे जाप जर तर दिले, शेगीत 3 प्रश्नाचे जाप जर तर दिले जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉइन मेळटलो. जाणून घेवया ताका खबर आसा जाल्यार. बाई तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव मोहनीश नायक. मोहनीश भाई, म्हाजो सारको सोंपो प्रश्न, कारण आमी ह्या अशे पवित्र जाग्यार आसा ज्या जाग्यार कटमगाळ देवाचे हें आसा. सो कटमगाळी जेन्ना आसता तेन्ना श्रावणान एक संडेचे कितें तरी वाडटा, ताका कितें म्हणटा? गोडशें म्हणटा. येस, सारकें तुमचो प्रश्नाचो जाप आसा, सारको आसा. एक प्रश्न तुमी क्लियर केल्लो आसा. सेकंड प्रश्न म्हणजे तुमकां खबर आसतलें पयलीं आमचे गोवान युनियन टेरिटरी आसली, सारकें, आनी आतां आमची गोंय एज अ स्टेट जाला, ओके. गोवा स्टेट जावन पयलो CM कोण जालो? प्रताप सिंग राणे. येस, व्हेरी नायस. 2 प्रश्नाचे जाप सारके दिल्ले आसा. इफ भाईन हो तिसरो प्रश्नाचो जाप दिलो जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉइन मेळटलो. लास्ट सारको सोंपो क्वेश्चन, ओके. गोंयाक 2 बॉर्डर्स आसा, सारके. त्या बॉर्डरीर कितल्यो स्टेटी आसा आनी त्यो खंयच्यो? 2 आसा, ओके. एक जी कर्नाटका जाली आनी दुसरी महाराष्ट्र. येस, आनी सांगपाक खूब खोस भोगता, आमकां ह्या कार्यावळीचो पयलो विनर गावलेलो आसा आनी तो जावन आसा मोहनीश नायक. मोहनीश नायक जाल्लो आसा आनी हो ताका सिल्वर कॉइन बाय शुक्रा ज्वेलर्स तुमकां मेळ्ळो आसा. कॉंग्रॅच्युलेशन सर. येस, तुमची जी चवथ आसा ही ह्या शुक्रा ज्वेलर्सच्या लक्ष्मीच्या दर्शनांतल्यान जाल्लेली आसा. पळयत रावात हेराल्ड TV. बाबा तुजें नांव कितें? आशीर्वाद गावडे. आशीर्वाद बाब, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन, ओके. गोंय आमचो इंडिया प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जालें, तुका खबर आसा, हालींच जाला. तो आतांचो जो करंट प्रेसिडेंट कोण? खबर आसा पूण कितें सांगूंक शकता? चेंज जालें कोण? ओके, बरें. दुसरो प्रश्न सारको सोंपो. भागमिका भाग पिक्चर पळयला, ओके. ते केजेर आदारीत आसा. इंडियन प्लेयर मिल्खा सिंग. ओके, एक प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा. दुसरो प्रश्न, गोंयचो गव्हर्नर कोण? गोंयचो गव्हर्नर करंट हालींच जाला. तो आतां फाटीं महाराष्ट्राचोय गव्हर्नर जाल्लो, कारण तांचो गव्हर्नर फाटीं खूब चर्चेन आसलो. खबर ना. चडांत चड देव बरें करूं. पळयत रावात हेराल्ड TV. डी वेरा बाय शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट आरे तूं जाणा ह्या कार्यावळीत आमी आसा आनी आमच्या मदीं एक चली आसा. जाणून घेवयात इफ ताका ह्या प्रश्नाचे जाप खबर आसा जाल्यार. इफ तेणें 3ूय प्रश्नाचे जाप शेगीत सारके दिले जाल्यार ताका हो एक सिल्वर कॉइन मेळटलो. सगळ्यात पयली क्वेश्चन, तुजें नांव कितें बाय? प्रेरणा. प्रेरणा, म्हाजो सारको सोंपो क्वेश्चन. फार्मागुडयेर एक स्टॅच्यू आसा, व्हडलो स्टॅच्यू आसा, तो कोणाचो? सरस्वतीचो. स्टॅच्यू व्हडलो आसा, तो राजा जावन गेल्लो आसा. शिवाजीचो. ओके, एक प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा. दुसरो प्रश्न म्हणजे सारको सोंपो आसा, ओके. मिनिस्ट्री सगळ्यांक वांटलेली आसा, तुका खबर आसा, ओके. आनी गोंयची जो मिनिस्टर आसा तातूंतलो एग्रीकल्चर मिनिस्टर कोण? रवी नायक सर. ओके, व्हेरी नायस. 2 प्रश्नाचे जाप सारके दिल्ले आसा. हो तिसरो प्रश्नाचो जाप तर ताणें सारको दिलो जाल्यार ताका हे सिल्वर कॉइन मेळटले, ओके. दुसऱ्यांचे मरमरींग आयकचें न्हू, जाप म्हाका पळोवन सांगचें, ओके. लास्ट प्रश्न, गोंयचो पयली लेडी CM कोण? 1 2 3 4 5. थँक्यू व्हेरी मच. पळयत रावात हेराल्ड TV. हाचो आन्सर आसलो शशिकला काकोडकर ताई. थँक्यू.
मदीं एक स्टाफ आसा जाणून घेवया इफ तांकां हो प्रश्नाचे जाप खबर आसा जाल्यार इफ तांच्यांनी हे प्रश्नाचे जाप जर तर दिले जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉयन मेळटलो पळोवया भाई तुमचें नांव कितें राजू बांदोडकर. भाई म्हाजो सारको सोंपो प्रश्न ओके सद्याक प्रेजिडेंशियल इलेक्शन जालां ओके आनी तातूंतली आतांची करंट प्रेजिडेंट कोण मुर्मू द्रौपदी मुर्मू. व्हेरी नायस पयलो प्रश्नाचो जाप तुमी सारको दिल्लो आसा ओके दुसरो प्रश्न म्हणजे तुमकां खबर आसतलें गोवा इज नोन फॉर अ बीच बीच म्हटलें की गोंय सारकें खबर आसा तातूंत भितरली सगळ्यांत व्हड बीच खंयची सगळ्यान व्हडली बीच आय थिंक वागातोर. मातशें चुकलेले आसा मातशें लागीं आशिल्ले तुमी कलांगूट ही सगळ्यान व्हड बीच पळय ताका जाप खबर आसा जाल्यार बाबा तुजें नांव कितें प्रज्योत नायक. प्रज्योत बाब तुका सारको सिंपल प्रश्न ओके करंट हेल्थ मिनिस्टर कोण हेल्थ मिनिस्टर. सारको सोंपो आसा हेल्थ मिनिस्टर ताचे कडेन 5 मिनिस्ट्री आसा पूण तूं फक्त हेल्थ मिनिस्ट्रीचेच सांग. विश्वजीत राणे. ट्रू सारकें व्हेरी ट्रू पयल्या प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा ओके तुका खबर आसतलें युनियन टेरिटरी गोंय पयलीं युनियन टेरिटरी आसली आतां ती स्टेट जाला ओके स्टेटहूड डे केन्ना मनयता 27. थँक्यू व्हेरी मच गुगल करून पळोवचें कारण जाप तुका जेन्ना कार्यावळ येतली तेन्ना तुका गावतलो. जाणून घेवया ह्या स्टुडंट आमच्या मदीं आसा पळोवया इफ ताका ह्या प्रश्नाचे जाप खबर आसा काय ना ते तुमचें नांव कितें वैभवी. वैभवी बाय म्हाजो एक सारको सोंपो क्वेश्चन एसेंब्ली चलता फाटीं हालीं चालूच आसली एसेंब्ली ओके एसेंब्लीन जी आमदार जिखला ओके आमदार जिखला तातूंतलो सगळ्यान यंगस्ट आमदार कोण गोविंद गावडे. थँक्यू व्हेरी मच आरजी पक्ष म्हणून तुवें आयकला रिव्होल्युशनरी गोवन ताचो एकूच कॅन्डिडेट जिखला तो कोण विरेश बोरकार हो सगळ्यान यंगस्ट MLA सद्या गोवा एसेंब्लीचो आसा. आमच्या मदीं एक कॅन्टिनान एक आमचो एक सदस्य आसा कॅन्टीन सदस्य आसा जाणून घे इफ ताका प्रश्नाचे जाप खबर आसा जाल्यार इफ ताका हे प्रश्नाचे जाप खबर आसा जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉयन मेळटलो 3 प्रश्नाचे जाप ताणें दिवपाक जाय. भाई तुमचें नांव कितें अशोक कुट्टीकर. अशोक भाई म्हाजो सारको सोंपो प्रश्न एक म्हणजे एक देव आसा जो सारको फामाद आसा कटमगाळ त्याच्या श्रावणान आयतार दीस कित्याक श्रावणान आयतार दीस कित्याक वाडटा गोडचें. ह्या प्रश्नाचो तुमचो जाप सारको आसा. दुसरो म्हटल्यार दुसरो प्रश्न तुमकां विचारता सारको सोंपो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तुमी आयकला आसतलो ताचे मिनिस्टर कोण सारकें रवी नायक सर सारकें सारकें जाप आसा. तिसरो प्रश्नाचो जाप जर तर तुमी सारको दिलो जाल्यार हो तुमकां सिल्वर कॉयन मेळटलो. सारको सोंपो प्रश्न ओके गोंय विधानसभा इलेक्शन जालें ओके तातूंत भितर सगळ्यांक मिनिस्ट्री वाटली ओके तातूंतली जी मिनिस्ट्री आसा जी टुरिजम मिनिस्ट्री आसा ती कोणा कडेन आसा बाबू आजोकर. चडान चड देव बरें करूं. आतां जे करंट जिखलेले आसा ते म्हणजे पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे आनी जर तर तुमी जाप सारको दिल्लो जाल्यार तुमकां हो सिल्वर कॉयन मेळपाचो. डी वेरा बाय शुक्रा ज्वेलर्स प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा ह्या कार्यावळीत आमी PS कॉलेजीन आसा आनी आमच्या मदीं एक स्टुडंट आसा इफ तेणें ह्या 3 प्रश्नाचे जाप शेगीत 3 प्रश्नाचे जाप जर तर दिले जाल्यार ताका हो सिल्वर कॉयन मेळटलो. पळोवया की ते जाप दिता काय ना. बाय तुजें नांव कितें श्रुती देसाई. श्रुतीबाय गोंय राज्य ओके ओके ताका कितले डिस्ट्रिक्ट आसा डिस्ट्रिक्ट 2 सांगचें नांव सांगचें नॉर्थ एंड साउथ. ओके प्रश्न पयल्या प्रश्नाचो जाप तुवें सारको दिल्लो आसा ओके. दुसरो प्रश्न सारको सोंपो ओके गोंय राज्य आसा ओके सगळ्यान ल्हान तालुका खंयचो केपें. हो कन्सिडर करना बिकॉज खंय ना जाल्यार तुवें 2 प्रश्न आनी एक क्वेश्चन विचारता एक तुजो प्रश्नाचो जाप सारको आसा. दुसरो प्रश्न म्हाजो असो आसा की आतां कारगील दीस आसा ओके तो कारगील दीस केन्ना मनयता आनी ती जी फायट आसली लढाई आसली ती कोणा वांगडा आसली थँक्यू व्हेरी मच. कारगील दीस जो आसा तो 26 जुलयाक मनयता आनी तो पाकिस्ताना वांगडा जाल्ली 1999 पळयत रावात हेराल्ड TV.
आयज सबंद PS कॉलेजीन भोंवन आमी खुबश्या भुरग्यां कडेन उलयले. खूब जाणांनी आमकां प्रश्नाचे जाप सारके दिले. खूब भुरग्यांनी आमकां प्रश्नाचे जाप दिले ना, पूण आमकां एक विनर गावलो, ताका आमी कॉंग्रेच्युलेट म्हणटात. तशेंच आमी ह्या कॉलेजीचे प्रिंसिपला कडेन उलयले आनी तांच्यांनी आमकां बरें मार्गदर्शन केलें. आमकां तांचे कडेन उलोवन खरेंच बरें दिसलें आनी तांकां आमी मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच डी वेरा बाय शुक्रा ज्वेलर प्रेझेंट्स आरे तूं जाणा तुमच्या फेवरेट चॅनलार येवपाचो आसा, तो म्हणजे हेराल्ड TV. पळयत रावात हेराल्ड TV. कीप वॉचिंग.